आयज आमी करता बटाट्याची भाजी. 3 बटाट, 2 टमाट, 1 कांदो, मिरची पिठो, खोबरें आनी हळदी पिठो. सगळ्यान पयलीं बटाट उकडून घेवपाचे. दुसऱ्या हितून इकायल घेवन तातूंत आतां तेल घालपाचें. तेल मातशें गरम जायसर रावचें पडटलें. मागीर तातूंत कांदो घालपाचो, मिक्स करपाचो तांबूस जायसर. आनी आतां तातूंत बरें मिक्स करून तांबडो जसो जालो, कलर दिसतलो तुमकां मातसो मातसो, तातूंत टमाट घालपाचें. 2 टमाट तुमकां सांगले प्रमाणे. ते टमाटाच्यो बियो बी काडपा जाय आं. आतां मिक्स करून घेवपाचें. आमी जे बटाट आतां कितें आसा, आमी कडीपत्ता घालपाचो, जाय जाल्यार घालप. कितें करपाचें खबर आसा, तातूंत थोडें मीठ घालपाचें आनी परत परतून घेवपाचें बरें. मातशें तांबडेशें जालें न्हू, हे बटाट्याचे उकडपाक दवरलेलें पळय तेजें उदक इल्लेशें घालपाचें. सो टमाट मातसो बरो तेतून शिजतलो पळय. जशें शिजलो की मागीर हे खोबरें, मिरची पिठो आनी हळदी पिठो बरें मिक्स करून घेवपाचें. आतां मातशें तें आतां ताका उदक सुट्टलें ऑटोमॅटीक. तातूंत आतां मागीर आमचे उकडलेले बटाट घालपाचे. बटाट्याचो सद्या स्कॅम चालू आसा. गोड बटाटे येयल्या बाजारांत. भाजी मागीर खंयच्या खंय लागता. बरें हितून दळून घेवपाचें बरें मिक्स करून. अशे तरेन मागीर तातूंत कोथमीर घालपाची. बटाट्याची भाजी रेडी जाल्ली आहा. लायक करा, सबस्क्रायब करा आनी कमेंट करा. देव बरें करूं.